गिमाची सुट्टी. गिमाळो हो वर्साचो गरमेचो काळ सगळ्या भुरग्यांक आवडटा, कित्याक तांकां शाळेक सुट्टी आसता आनी तांकां सुटयेच्या दिसांनी नव्या सुवातांनी भोंवपाची संद मेळटा. भुरग्यांक शाळेचें कसलेंच चिंतप आसना. भुरगीं आपणाक जायते वेळार उठ्ठा आनी आपणाक आवडटा तो खेळ खेळटात, थंड पिवण पियेतात आनी खंयच्या वेळार आयस्क्रीम खातात. जे भुरग्यांक वाचनाची आवड आसता ते आपले टिफिन घेवन लायब्ररींत बसतात. थोडे फुटबॉल, क्रिकेट, नाचपाची कला, पेंवपाची कला आनी थोडे जेवण करपाची कला शिकतात. आंबे, पणस ही रुचीचीं फळां तांकां खावंक मेळटा. कांय जाणांक कुटुंबा वांगडा बार्बेक्यू करपाक आवडटा तर कांय जाणां परदेशांतल्या राष्ट्रांनी भोंवडेक वतात. सांजे वेळार भुरग्यांक दर्या वेळेर वचपाक खूब उमेद. सुटयेचे दीस म्हणल्यार भुरग्यांक आपल्या कुटुंबा आनी इश्टां वांगडा टिकपी यादी तयार करपाचो हो वेळ.